दक्षिण गोयचो खासदार विर्यातो फर्नांडिसान आपल्या कामाचे प्रगती पुस्तक गोयच्या लोकांक सामकार दवरले। आपले प्रगती पुस्तक वाचून दाखयतना विर्यातोन म्हादय, जुवारीत जावपी ड्रेजिंग, कोळसो, टायगर रिझर्व आनी हेर जायत्या मुद्द्यावयल्यान सरकाराचेर फोग काडलो। दक्षिण गोयचो खासदार विर्यातो फर्नांडिसान आपले प्रगती पुस्तक लोकां मुखार दवरतना सरकाराक बरेच उजरावन काडले। म्हादय आनी जुवारी न्हंयत जावपी ड्रेजिंग नवी कॅसिनो बोट हाडपा खातीरूच जाता असो आरोप कॅप्टन विर्यातो फर्नांडिसान केला। तशेंच एसटी आरक्षणाच्या मुद्द्यावयल्यानूय ताणें सरकाराचेर बरेच फोग काडले। दाबोळी विमानतळ आनी म्हादय न्हंयक वांटोवपा खातीर सरकार कसलीच पावलां उबारिना अशेंय विर्याटोचें म्हणणें। टॅक्सीकारांच्या पोटाचेरूय खोट मारपाची तयारी सरकारान केल्ल्याचे कॅप्टन विर्यातो फर्नांडीस सांगता। आणि जेन्ना आमी उलयले गोंयचे खुबशे विशय काढले ऑन द डिझास्टर मॅनेजमेंट बील आणि मेन म्हळ्यार हायलायट जाली आमची आवय आमी म्हणटा जी म्हादय रिवर आसा तिका आमी हायलायट केली आणि सांगले तिका डायवर्ट करीत दॅट विल बी द बिगस्ट डिझास्टर। बिल कोणे हाडले ते स्वता टेबल गेले श्री अमित शाह होम मिनिस्टर आणि तांकां आमी सांगले कित्याक ताणें डीपीआर ताणें पास केल्लो डायवर्ट करपाक। दिस इज द बिगस्ट डिझास्टर। दुसरे म्हळ्यार आमचो जो दाबोली एअरपोर्ट आसा खूबसो प्रयत्न जाल्लो आसा ह्या सरकाराचो आनी दिल्लीच्या सरकाराचो। हे डबल इंजिन सरकार म्हणटा पळय परते प्रयत्न आसा हो कसोय करून बंद करपाक। दाबोली एअरपोर्ट इज जस्ट नॉट अ एअरपोर्ट, इट इज द लाईफ लाईन, इकॉनॉमिक लाईफ लाईन। एज पर सरकाराचो रिपोर्ट 3 वर्सां पयलीं 4,30,000 ते एअरपोर्टाचेर डिपेंडंट आसा डायरेक्टली आनी इनडायरेक्टली। जाल्यार तुमी तो एअरपोर्ट कित्याक बंद करता? सो कंटिन्युअस हांवें विशय वयर काडलेलो आनी सिव्हिल एव्हिएशन मिनिस्टर मिस्टर नायडू ताणें धांवून तो कॉरिडॉरान आयलो। ताणें पयलो हांव भायर सरता तो उलोवन तो आयलो आनी म्हाका सांगलें कॅप्टन साहब हम दाबोली एयरपोर्ट बंद नहीं करेंगे। मैं ताका सांगले व्हाय आर यू डायवर्टिंग द एअरलाइन्स? तो म्हणपाक लागलो आमच्या हातान ना। तुमकां टॅक्सीचे कितें खबर आसा? टुरिजमाचे कितें खबर आसा? वेन यू कॉल टुरिजम इंडस्ट्रीचे हेड्स फक्त तुम्ही हॉटेलां असले आनी कितें प्रॉफिट करपाचे बिझनेस असले म्हूण जायना ते। बिझनेस हाडपी कस्टमर हाडपी कोण? हे टॅक्सीवाले आदी सांग। आयज तांच्या पोटार तुम्ही खोट मारपाक सगळो प्लॅन केला। टेक देम इनटू कॉन्फिडन्स। टुरिजम मिनिस्टराक खबर आसा एक टॅक्सीवालो आपणाचे पोट कशें चलयता तो? खंय एक्सेसीव जागा आसतले आमी ना म्हणना कोणे टुरिस्टा कडेन, बट दॅट कॅनॉट बी अप्लायड टू एव्हरीबडी। जेन्ना टायगर रिझर्व आमी काडलो जो एनवायरमेंट मंत्री आसा श्री भूपेंदर सिंग यादव ताणें म्हाका लेटर बरयली। आमी सगळे पत्रकारांक ती दिल्ली। ताणें म्हणपाक लागलो तुजो जो डिमांड आसा द टायगर रिझर्व शूड बी डिक्लेअर्ड तो आमी सहमत आसा। आमी गोंयच्या सरकाराक सांगला बेगीन करा म्हूण, बट गोंयचो सरकार डिले करता। कित्याक डिले करता? कोणाक सॅटिस्फाय करपाक? कोणाची ऑर्डरी आयकता तुमी? गौरांग प्रभू मळकर्णेकारा सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही।